ओदोवच्यान आमी पळयता की हांगा रोड ब्लॉक आहा, लोकांक खूब त्रास जाता आसतले, पूण एक दीस त्रास सोंसात. हांगा जे प्रोटेस्टर आशिल्ले चिंबलाचे लोक तेंच्यांनी कांयच कोणाक त्रास करनाशिल्ले. मागीर पोलिसांनी ह्यो ब्लॉक करून दवरल्यो दोनी गाडयो हाडून, जेणे करून हे लोकांक गाळयो पडच्यो, कित्याक आयज तांकां गाळयो पडटा. म्हणल्यार असले टॅक्टीक हे खेळटा, हे मुद्दम तुमी नोट करात. हो कसलेच कोणाचे तुमी सकाळच्यान जर सगळे मिडियाचेर ते लायव्ह आशिल्ले, कसलेच लोकांचे जावं जे प्रोटेस्टाक बसलेले चिंबलाचे लोक त्यांचे कसलेच इंटेंशन नाशिल्लें. सगळे मिडियांनी कवर केला, पिसफूल प्रोटेस्ट आशिल्लो आनी अकस्मात ह्यो गाडयो हाडून त्यो हांगा दवरल्यो दोनी बसी. ते लागून एक फोंडा टू पेंजीम रोड आसा तो बायपास तो तेंच्यांनी ब्लॉक केलो आनी सर्वीस रोड ओपन आशिल्लो, सर्वीस रोडा वयल्यान ते धाडटाले. पूण हे कांयच गरज नासतना हें केल्लें. हें मुद्दम एक टॅक्टीक आसता तेंचेच लोक भितर घुसता, ते लोकांक इन्स्टिगेट करता. अशें करून हे प्रोटेस्ट मोडपा लागून ते प्रयत्न आसता. आनी हे प्रोटेस्ट करून तेंच्या वांगडा झगडून आमकां आयज रेवल्युशनरी गोवन जावं कोणी जावं तांकां हे इतको हें मेळिल्लें आसा की इतके शिकलेले आसा की आमकां कळटा आयज तेंचें कशें हें तें. आनी म्हणून आमचे लोक कांयच तांकां हें करनासतना गाडयेन बसली वचून व्हरा म्हणून, पूण ती व्हरपाकूय रेडी नाशिल्ले. हे तरेचे प्रोटेस्ट मोडून काडपा लागून प्रयत्न चालू आसा. लोकांनी होप सोडपाचो न्ही, आमी सोडना होप. हांकां जमनीर बसयले शिवाय, हांकां अहंकारी जे रावण रुपी आयज आमच्या एसेंब्लीन बसल्या तांकां जमनीर बसयले शिवाय आमी ओगी रावचे ना. आनी हे गांव आमचे जे आयज नश्ट जावपा पावले ते आमी सांबाळीत रावतले. आनी तुमकांय मागता, तुमी घरा कडेन बसता, तुमकां येवपा मेळना, हांव मानता येवपा मेळना म्हणून. आमचे वैद्यश्री आयज बसलेले, ते गोपिका ते बसलेले हांगा, ते प्रे करताले. जे हरे कृष्णा फॉलोवर, खूब जाणां फॉलोवरूय आसतले, ते आमच्या वांगडा खूब फावटी तेंच्यांनी झाडाय रोयल्या. अशें तुमी करपाक शकता, घरा कडेन रावन प्रे करपाक शकता एटलिस्ट. आनी हो सरकार आमी आपलो समजता, इलेक्शना कडेन 2000-5000 दिवन हो सरकार असली नाटकां करता. हे सरकाराक आयज आमचें पडलेलें ना, फक्त बिल्डर लॉबी आनी जे दिल्लीसून हांगा येवन फक्त इन्वेस्ट करता तेंचें पडलेलें आसा. हो सरकार डबल इंजीन आनी ट्रिपल इंजिनाच्या नांवार आमकां फटयता. तो फक्त आनी फक्त आमच्या मतांक लागून. त्या मतांचो व्हॅल्यू आमकां कळना, पूण तांकां खबर आसा की ते एक मतांचेर आमकां जरी ते 5000 दिता जाल्यार ते करोडांनी जोडटा ते भितर. कित्याक हे सगळे जे प्रोजेक्ट आयज मेगा प्रोजेक्ट जाता आनी गोंयभर हांव एक एप्रिशिएट करपाक सोदता आमची जे रेवल्युशनरी 8 वर्सां पयलीं जेन्ना आमी सुरवात केल्ली तेन्नाच्यान जे रेवल्युशनरी जावं आमकां जे जॉयंट जायत गेले कितलींशीं जाणां, तांकां हांव एप्रिशिएट करपा आयज हो तुमचो विनींग मुवमेंट. कित्याक सांगता, कित्याक आयज आमी लोक आयज कितेंय म्हणो आमकां इलेक्शना कडेन ते कितें हें करूं, खूब जाणांक वोटी पडटा हें ना, पूण एक तुमकां सांगपा वता, आयज गोंयांत लोक जागे जाल्ले आसा. मशाल मिरवणुकी जाता सगळे कडेन. हें बारीक गजाल न्ही, एज अ रेवल्युशनरी म्हूण सांगता. आनी हें प्रावड फील करता जेन्ना दिसता तेन्ना. आमकां खबर आसा लोक आजून ते मोडान वचना रेवल्युशनरी गोवन्सा वोट मारून हें करपी, पूण तरी सुद्दां तेंच्यांनी खुबशे आमकां दाखयल्लें आसा की आमकां तेंच्यांनी सामकें सकलूय उडोवना. आनी हो दीस एक दीस बरें येतलेच. आयज एक्चुअली दीस बरें येयल्ले आसा. आमी पळय एक दीस इलेक्शन जिखता तेन्नाच सेलेब्रेट करपाचें न्ही, पूण एक्चुअल आयज तुवें प्रोटेस्ट जाल्लो आसा, बाकीचे पयर शिवोले सायडीच्यान प्रोटेस्ट चालू आशिल्ले. एवरी जाग्यार आयज लागींचोच प्रोटेस्ट जो सीएमान मागीर फोन केलो, विरेशान लीड केल्ली थंयच्या हेजो आमचो कुंभारजुंवेचो प्रोटेस्ट, तो तुमकां पळोवपा जाता. प्रत्येक लोक आयज मेगा प्रोजेक्ट जो तेन्ना केन्ना खबरूच नाशिल्लें मेगा प्रोजेक्ट म्हणून कितें तें. हो मेगा प्रोजेक्ट जेन्ना आमचो बाब मनोज परबान हें आमकां सगळ्यांक शिकयलें, मेगा प्रोजेक्ट प्रत्येक गांवांनी मिटींग जाताल्यो, 5 जाणां 8 जाणां अशें करून त्यो 80, 90, 100 जाणांच्यो मिटींग जाल्यो. मागीर कोविडा टायमार जायना जाल्यो, मदीं ब्रेक पडलो, हें पडलो, आमी अप्स एंड डावन पळयले खुबशे. पण आयज एक प्रावड फील जाता, कित्याक लागून की लोक भायर सरता. आनी हेंच आमकां एक देणगी कशें, जे रेवल्युशनरी भुरगे आयज आपले जॉब सोडून हें सोडून भायर सरलेले आसा तांकां एक देणगी कशी. आनी हें पळोवन खूब बरें दिसता. खुबशे जाणांक हो तुमकां एक प्रावडाचो मोमेंट. हो एन्जॉय करा मोमेंट, प्रत्येक दीस आमी एन्जॉय करया. कित्याक आमी हेंचे सारके कोणालें खावन हांगा हांगा आमी बरे तरेन रावल्ले आसा, उबे रावल्ले आसा लोकां वांगडा. आयज बरें रोखड आनी लोक जे आमकां मेळटा तांकां खबर आसा. कित्याक खुबशे प्रयत्न जाता की आमी वायट चड करून जे लीड घेता तेंचेरूच चड जाता, ते मनोजाचेर चड हें जाता आमच्या. तो असो वायट असो बरो मनोजाक कोण मेळना ते उलयतले, ते बिलीव करतले. पूण जे कोण आयज मनोजाक मेळ्ळे ते केन्नाच ते बिलीव करचे ना. कित्याक एक जॉली स्वभावाचो मनोज
आनी प्रत्येकाक लीड करून तेणें फुडें हाडल्या. प्रत्येक जाणाक प्रत्येक एक बहुजन समाजाचे म्हणटा भुरगे, कित्याक ते सगळे भुरगे आयज आपूण जावन लिडरशीप घेवन हें जाल्ले आसा. आमी कोणाचेच जे पयशेकाराचे जावं एस्टाब्लीश लिडर घेवन ही पार्टी जावं ग्रूप तयार करनाशिल्लो. आनी हेच तरेन आमी हे आयज तुमी जे पळयता हांगा जे रान पेटयला तो बाब अजय खोलकर, ताका साथ दिलो आमचो शिरोडकर जो आमचो सिनियर हें आसा तेणें साथ दिलो ताका. हे रान पेटयला. आयज कितकीशे लोक, आयज कितकीशीं बायलां थंय रावन उलयता, नेटान उलयता, ना भियेनासतना उलयता. हे सरकारान कितको प्रयत्न केलो भियोवपाचो पूण उलयता. हें पळोवन खरें उमेदीचो दीस हो. प्रत्येक जाण हें मोमेंट एन्जॉय करा, आमी एन्जॉय करीत रावया. हें आयज तुमची देणगी आमकां, आनी ताका लागून थँक्यू. देव बरें करूं. थँक्यू. नायस.